देवस्थानांचो वाद खूप वर्सां मेरेन चलता. खूप वर्सां मेरेन म्हणजे 1968 पासून कोर्टान. तर 1968 कोर्टान केस घातलेली आमच्या फावरार जाली. परत गोंयची सगळीं कोर्टां सोंपली तेंच्यांनी अपील करून करून. एकूय केस त्यांच्या फावरार जावंक ना, कोणाच्या परब कमिटीच्या फावरार जावंक ना, सगळ्यो आमच्याच फावरार जाल्यो. निमाणे सुप्रीम कोर्टाची ही 68तली केस आणि सगळी कोर्टां जावन मागीर ही हायकोर्टाची केस आणि मागीर निमाणी सुप्रीम कोर्टान एंट्रीच केस घेवंक ना, कोर्टां सोंपली. तेच्या उपरांत आमकां माजनगीच्या लिस्टान तेंचें नांव घालूंक जाय आसलेलीं, ती घालूंक ना म्हणून आमी वाट पळोवन मागीर तांकां अरेस्ट कर म्हणून दिवचले केस घातली, कंटेम केस घातली बरोबर. हां, सिव्हील कोर्टान. थंयसर निकाल लागलो केसीचो असो की तांकां एका म्हयन्याच्या आत पयलीं कोर्टान सांगलें पळय नांवां घाल म्हणून, ती घालूंक ना. आतां तांकां सांगलें तारीख दिली, अमके तारखेक हाडून आमकां नांवां घालून दाखय, नाजाल्यार तुमकां वॉरंट काडटा म्हणून. ती तेंच्यांनी नांवां घातली, 4 नांवां घातली. फक्त जिते आसा ते डिग्री होल्डर 51 जे आसता तितूंतले 4 डिग्री घातली नांवां. आतां सोंपलो विशय. सोंपलो विशय जाल्यार आमी तेजे हेर्स जे आसा तेज्यांनी अप्लिकेशनां केलीं आतां आमची घाल म्हणून. तर त्या 4 नांवाचेर कमिटीन नांवां घातल्या म्हणून म्हाजनांनी केस केल्या, नाटक केलां पळय, बंडलबाज केल्या आनी तें सगळें स्टॉप दवरलां आतां. आनी कमिटी बी सद्या ना, तें सगळें स्टॉप दवरलां. ती 4 नांवां घातलेलीं तशीं आसा थंयसर आनी गोंदळ सगळो करून दवरला आनी स्टॉप आसा सगळें. डिस्ट्रिक्ट कोर्टान ऑर्डर कितें दिल्या, ती 4 नांवां घातल्या म्हणून म्हाजनांनी कमिटीची केस केल्या. हें बरोबर की चूक हें मामलेदाराक सांगलां पळय म्हणून. तेंची नांवां 4 घातल्याची चूक आसा काय बरोबर आसा हें तूं पळय, तूंच निर्णय घे, आनी कांय करपाचें ना. आतां मामलेदार 8 मामलेदार जाले बदली. केन्ना मार्चान 3 तारखेक सुरू जाला आनी थंय मामलेदार जाग्यार उरना आनी डेटूच घेयना आनी बसलो जाल्यार कांयच उलयना. आमी CMा कडेन गेले आनी CMाक बरोबर सगळें सविस्तर बरयलें आनी दिलें कितें 57 वर्सांचो रेकॉर्ड सगळो दिलो, पेपर हे सगळे. आनी ताका सांगलें तूं तर हें वाच मागीर, म्हाका फक्त 15 मिनटां टायम दे, आतां नाका, तुका फोन कर केन्ना जाता तुका देवस्थाना संबंदी म्हायती सांगून मागीर वाच कितें जालां तें आनी निर्णय घे. आमची आमी 57 वर्सां जालीं, आमचे जाणटे सगळे मेले सगळे देमान करून. तर तेणी 3 फावटी आफयता तुका म्हणून सांगलें आनी आफोवंक ना. आमी मागीर एक आमचो किशोर नायक गांवकार जे आसा ताका ही आयडिया विचारपाक गेले. तेणें आमकां आयडिया सांगली की तुमचे सरकाराक बंद केल्या शिवाय, तोंड बंद केल्या शिवाय तुमचें काम जावचें ना कोर्टान. म्हणून आमी कितें निर्णय घेतलो आतां की आतां हें इलेक्शन येयल्लें आसा, ह्या इलेक्शनाचेर बहिश्कार घालचो. तरी आमची घेता जाल्यार पळोवया दाद म्हणून. म्हणून आमी त्या खातीर आतां सगळें आमचें सगळ्यांचें मत अशें आसा की ह्या इलेक्शनाक आमी वोटींग करचें ना. ZPचें इलेक्शन आमी वोटींग करचें ना. कित्याक आमचो आरोप आसा आमदाराचेरूय आसा आनी मुख्यमंत्र्याचेरूय आसा. वेळोवेळी तांकां सगळ्या गोश्टी सांगलो, पत्र पेपर दिल्ले आसा आनी ते काना दोळो करता, मामलेदाराक कांय सांगना आनी हेचेर पळोवन सुद्दां घेना आमच्या ते म्हाजनगीच्या लिस्टान नांव आमची घालच्या खातीर. आमचे 4 नांवां घातल्या न्हू, आमच्या सगळ्या हेर्सांचे आतां घालतूच आमचें काम सोंपलें आनी कांय ना. ना जाल्यार ती 4 नांवां घातल्या ती भायर तरी उडयात. मामलेदाराक सांग ती भायर उडयात बेकायदेशीर म्हणून, मागीर आमी पळयता. तें ना. तुमचे मतदार कितले आहा? वोटर कितले आहा कारवार? आतां ते वोटर्स आमचे वोटर्स कितले तुम्ही म्हणून कोण त्यांच्या सगळ्या हेर्सांनी आपली फॉर्मां भरून दिल्या. आपल्या बापायची डेथ सर्टिफिकेट, आपली बर्थ सर्टिफिकेट अशें लावन सगळो येदो घट्ट दिला तेंचे कडेन आनी तो रिसिव्ट म्हणून आमकां पावला. ती नांवां घालूंकूच ना आनी कमिटी सद्या ना. मामलेदार निर्णय दिना आतां. एकंदर तुमचे कारबोटकाराची मतां कितली आसा? 400 मतां. म्हणजे हे पूर्णपणे कारबोटकर फॅमिली तर्फे सगळे बहिष्कार. तुम्ही पळयतात GNH.